बाबा सगळ्या मोठ्या काळजात महिमा देता तुका सगळ्या मोठ्या मोनात आराधन करता बापा सगळ्या मोठ्या काळजात महिमा देता तुका सगळ्या मोठ्या मोनात हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो सर्गीच्या बापाची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो सर्गीच्या बापाची स्तुती गायतलो आराधन करता जेजू सगळ्या मोठ्या मोगान अर्गाव देता तुका सगळ्या मोठ्या आत्म्यान आराधन करता जेजू सगळ्या मोठ्या मोगान अर्गाव देता तुका सगळ्या मोठ्या आत्म्यान हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो जेजूच्या नावाची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो जेजूच्या नावाची स्तुती गायतलो आराधन करता आत्म्या सगळ्या मोठ्या सत्तेन सेवा देता तुका सगळ्या मोठ्या दनात आराधन करता आत्म्या सगळ्या मोठ्या सत्तेन सेवा देता तुका सगळ्या मोठ्या धनात हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia,
देवाचें उतर आयकून परत आमकां आमी खंय आसा म्हणलें देवान आमकां दाखोवन दिलां. जर तर इतलें देवाचें उतर आयकोनी देवाक वळखोनी जेजू कोण म्हणून समजोनी आनी की आमी पडल्या तर आनी की आमी सुफळ जावंक ना तर आनी की आमी खंय ते बेजारांत आसा तर आनी की भेंबिरांत आमकां दसता तर आनी की जायते दुस्मान आमकां नाटतात या आमकां दग दितात तर आनी की इतलो काळ तो देवाचें उतर आयकोनी वायटांत आमी सांपडोनची येता तर खंडी जावन देव सादर आशिर्वाद आमकां लाभना म्हणल्यार आमकां कळीच जाला. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां परत्यान उलो दिला. इस्रायला परतून तुज्या देवा सरशी ये म्हणून तुजी तो पातकां बक्षितलो म्हणून तुजो परत तो मोग करतलो म्हणून ताणें आमकां आश्वासन दिलां. देखून कितें तो मागोवंक कुशी व्हरताय तें जोडूंक कितेंय आड रावलां तर ह्या घडये देव आमकां कालतेपणी वळखून घे. देखून आज कोणी जेजू थंय आसा तर ताका आनी गुन्यांवकार या गुन्यांवकार म्हणलें फैसल आसचें ना म्हणटा देवाचें उतर. देखून तुज्या समर्पणान तूं तीर आसाय गी ह्या खंय सरी सुकलाय गी त्या वरून तूं पडलाय गी म्हणलें परत आमी आमच्या गमनाक हाडया सुकल्या तर वय जेजू लागीं बोक्सांनी मागून परत ताजे एकवटांत रावूंक ताजी खुशी पाळूंक कितें ताका मानता तें करूंक आमी खुशी व्हरया आनी गावया. पडला पदकाच्या कोंडा न्हिदला अनितीच्या अंतरा कोसता वायटाच्या पातळा कोसता वायटाच्या पातळा बुडला काळोखाच्या सागरा बुडला काळोखाच्या सागरा उठय म्हाका समिया हात म्हजो धन उठय म्हाका समिया हात म्हजो धन उठय पातकाच्या कणकांतलो म्हाका सदां काळ उठय पाठय जेजो म्हाका आधार तुजो पाठय जेजो म्हाका आधार तुजो पाठय दैविक वजवाड मुजेर घडयेन घडी फांकय दैविक वजवाड मुजेर घडयेन घडी फांकय. मोत्यांतल्या चिंतांनी वायट हांवें चिंतला दोळ्यांच्या दिश्टीन पडावें देखला कानाच्या आयकोनी बुरशें हांवें आयकला कानाच्या आयकोनी बुरशें हांवें आयकला जिबेच्या उलोवण्या गली जावं उलयला जिबेच्या उलोवण्या गली जावं उलयला उठय म्हाका समिया
हात मोजतन उठय उठय म्हाका सोमिया हात मोजतन उठय पातकांच्या कंकांतलो म्हाका सदां काळ उठय पाठय जेजू म्हाका आधार तुजो पाठय पाठय जेजू म्हाका आधार तुजो पाठय दैवेक वजवाड म्हजेर घडयेन घडी फांकय दैवेक वजवाड म्हजेर घडयेन घडी फांकय हातांनी आपडोंक नजो हांवें तें आपडलां हळसाण भोगोंक नजो हांवें तें भोगलां कुडीच्या सोबाय सगळो सांबोळला कुडीच्या सोबाय सगळो सांबोळला पांयाच्या मेठांनी आडवाट चल्ला पांयाच्या मेठांनी आडवाट चल्ला उठय म्हाका सोमिया हात मोजतन उठय उठय म्हाका सोमिया हात मोजतन उठय पातकांच्या कंकांतलो म्हाका सदां काळ उठय पाठय जेजू म्हाका आधार तुजो पाठय पाठय जेजू म्हाका आधार तुजो पाठय दैवेक वजवाड म्हजेर घडयेन घडी फांकय दैवेक वजवाड म्हजेर घडयेन घडी फांकय दैवेक वजवाड म्हजेर घडयेन घडी फांकय आज तर आमच्या थंय कांयच पाताक ना म्हणटा तर आमी आमकांच आमी फटयता आनी सत आमच्या थंय ना म्हणून जालें म्हणून आमी आयकलें पूण आमी आमची पातकां वळखो जाल्यार नितीवंत आनी विश्वासी म्हणलो देव आमची पातकां बगसून आमकां सर पातकांतलें नितळ करतलो म्हणून आमची पातकां नितळ जायची जाल्यार उदका वरवीं न्ही उपासा वरवीं ह्या प्राजिता वरवीं न्ही ती नितळ जातात केवल देवाच्या काकुळती वरवीं ताजे सशी येवन आमची पातकां वळखाल्ल्या वेळार आमी आयकलां त्या फारिजेवा विशयांत आनी सदुसेवा विशयांत ह्या सुंकाकारा विशयांत ते शास्त्री फारिजेव सादुसेव हांकारान भरोन म्हणल्या बरी नितीवंत म्हणून आपणाकच वय लोकां मुखार निती प्रकार चलता कायदे पाळटा नियमां पाळटा म्हणून हांकार दाखयताले पूण तो सुंकागार दिश्ट वयर लावंक सयत तो धैर्य घेना हरदें बोडयता आपूण पातकी म्हणून वळखता देवाचें उतर आमकां सांगता न्ही की तो देवाक मानवालो जावन गेलो म्हणून जेन्ना आमकांच आमी काल्तींग करता त्या वेळार मात आमची पातकां वळखूंक आमकां साध्य जाता इल्लो तरी गर्व आमचें तें आसा तर आमी खंडीत जावन आमच्या पातकांच्या बॉक्सांनी जोडूंक शकना देखून आज आमी आयकलें तें उतार ह्या फुडें आमी गोड्यार सवारी करची ना म्हणून आमच्या हातांच्या वस्तूंक देव म्हणून आमी स्विकार करची ना म्हणून त्या लागला देव आमचो मोग करता ताची काकूळ दाखयता आनी ताणें कितें बसयलां आज तुजें म्हजें आमचें जिवीत परमळीत परजळीत मात न्ही सदां काळ उरचें तसलें बाळचें तसलें जाता म्हणून त्या आमचें जिवीत जायत्या ताजे रस्त्याक ताणें सरी केलां देवदार रुखा बरी आमची पाळां रोमतेली म्हणून
लेबनन असो तो फॉर्मळ आमचो जातलो म्हणून. मात न्ही लेबननच्या त्या दाखा सोऱ्या बरी आमी प्रसिद्ध जातले हांव म्हणून. त्या जैतुनीच्या फांट्या सारखी आमचे जिवीत सदांच पाचवें जावन जिवाळ जावन उरतले म्हणून. पळया कितें बसयलां तुका आनी म्हाका आमकां. आमी ताका विश्वासी रावता तर आमी आमच्या हर एका कामान सफळ जातल्या. आमी जैतवान जातल्या. देखून आज आमी पडल्या तर हाका कारण आमी आयकल्यान गी तुमच्या अपराधा वरवीं तुमी पडल्यात म्हणून. देवाचो हात मोठो आनी आमचे मागणी आयकूंक जायना म्हणजे तितले ताजे कान भेरे न्ही. पण आमच्या अपराधा वरवीं देवा मदें आनी आमचे मदें वेगळो असर जाला. आमच्या पातकांनी ताजें तोंड लिपयलां. ह्या वरवीं तो आमकां आयकना जाता आनी ताजो आदार आमकां दिवंक तो शकना म्हणून. देखून खालतेपणी खंयसर आमी सुकले हांव म्हणलें. ह्या घडी परत आमच्या उडासा काडया. उडासा काडल्या पावाना. खालतेपणी आमी खरें सुकल्या हांव म्हणून आमी वळखून घेवया. बरें आदारूंक आमी सुकल्या. ताची वाट धरूंक आमी सुकल्या. नीत पाळूंक आमी सुकल्या. ताजें उतार आमी स्विकार करूंक सुकल्या. ताजे योजनांत आमी आमकांच भरती करूंक आमी सुकल्या. संपूर्ण तरान ताका पयलो स्थान मान दिवंक आनी कितें ताका मानूं जाता तें करूंक आमी सुकल्या म्हणून ह्या घडी खालतेपणी ताज्या मुखार आमी स्विकार करया आनी गावया. सुकला जेजू सुकला खरेच सुकला भोरे आधारून हांव सुकला. सुकला जेजू सुकला खरेच सुकला भोरे आधारून हांव सुकला. माफ कर म्हाका माफ कर. माफ कर माफ कर. माफ कर म्हाका माफ कर. माफ कर म्हाका माफ कर. दुखान धरला भोक्षी म्हाका जेजू हे काळीज दुखान धरला. माफ कर म्हाका माफ कर. माफ कर म्हाका माफ कर. माफ कर म्हाका माफ कर. माफ कर म्हाका माफ कर.
वाट धरून हांव सुकला माफ कर म्हाका माफ कर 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 निताळ कर जेजू मेहनत करेच हांव पडला निताळ कर जेजू मेहनत करेच हांव पडला माफ कर म्हाका माफ कर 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 सुकला जेजू सुकला खरेच सुकला तुझे उतार पाडू हांव सुकला सुकला जेजू सुकला खरेच सुकला तुझे उतार पाडू हांव सुकला माफ कर म्हाका माफ कर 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 दुखला जेजू दुखला तुझे काळीज दुखला पापावर वीते दुखला दुखला जेजू दुखला तुझे काळीज दुखला पापावर वीते दुखला माफ कर म्हाका माफ कर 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 सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसशात आमी मागोंक वेता आमच्या हर एकल्याच्या गरजां खातीर तशेंच हेरांच्या गरजां खातीर आनी हर एक गरज आमी जेच्या नांवान बापाच्या पांयां तळा हाडल्या नंतर श्लोक आमी गावया आयलां तुजे सरशीं पावलां तुजे सरशीं राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आज आमी आयकलें तें देवाचें उतर इस्रायला परतून तुज्या देवा सरशी ये म्हणून जावं बरो साबार पोटी आमी गळाय केल्या ह्या जेसशी येवंक आमी फाटीं घाला आळसाय केल्या
ह्या कोणांगी आमकां येतल्यांक आडयलां देखून तांचे उतार आयकून तांच्या सांगात आमी गेल्या ह्या संवसारीक कार्यांत आमी भागीदार जाल्या असले जायते संदर्भ तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत आयल्यात त्या वरी जेसशी येवंक आमी जावंक पुरो फाटीं सरल्या मात्र न्ही त्या वरी देवाचो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडूं की आमकां तें फावो जावंक ना पूण आज कोण संपूर्ण तरान तुमकांच तुमी देवा सरशी हाडूंक कशी व्हरतात ह्या घडी उबे रावात वय पयलो स्थान मान वय सरस्परा देवाक जो आसा तसो हांव म्हणल्या रसनाराक दिवंक कशी व्हरतात उबे रावा मात्र उबे रावल्या पावाना ह्या फुडां ती भास तुमी पाळूंक आसा वय संपूर्ण तरान पयलो स्थान मान जो आसा तसो हांव म्हणल्या कर एका निजा देवाक दिवंक आसा एका निजा देवाक मान दी म्हणून ल्हानपणार्थ आमच्या बाळपणारच आमकां पयलें शिकयल्लें आसा पूण आमी कोणी वय तें सत मानून घेवंक ना या त्या प्रमाणे जिवंक ना त्या वरी आज जायते आमी होगडायलां जावंक पुरो पण आतां देवाचें उतार आयकून आमकां हें सत कळीत जालां ह्या फुडां पयलो स्थान मान म्हज्या सरस्परा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक त्रिएका देवाक सगळ्या काळजान मना सक्त्यान आत्म्यान हांव मोग करूंक कशी व्हरतां बापा पुता पवित्र आत्म्या असो हांव सगळ्या म्हज्या जिवितांत ताजी सेवा करूंक कशी व्हरतां म्हणून तुमी खरेंच आज तुमकांच तुमी वय सरस्पराच्या हातांत घालूंक कशी व्हरतात तर ताजे सरशी येवन ताका कशें मोरीजेच्या पांयां तळा बसून ताका आयकताली तशें आयकूंक कशी व्हरतात तर ह्या दावीद सरस्वतीच्या मंदिरांत बसून ताका आयकूंक ताका पळोवंक ताका ध्यान करूंक ताका नियाळूंक कशी व्हरतलो तशें वय ताजी सोबाय पळोवंक ह्या ताजे उतार आयकूंक ह्या ते वाचून नियाळ करूंक ध्यान करूंक कशी व्हरतात तर ह्या घडये तुमकांच तुमी संपूर्ण तरान वय देवाच्या हातांत घाला कित्याक जायते फावटी आमकां सत्राय दिल्या तुमी सरस्वतीच्या हातांत पडा मनशांच्या हातांत न्ही म्हणून जावं पुरो मनशांच्या हातांत पडून आमी जायते होगडायलां पण ह्या फुडें आमी पडटा सरस्वतीच्या हातांत देखून ताजो आदार करपा ताणें बसयला देखून ह्या घडी आमी मागोवंक वेता तुमच्या सर्वांच्या सर गरजां खातीर मात न्ही ह्या फुडां कितें तुमकां गरज आसा तें उदारपणी तो तुमकां ताणें दिवच्या खातीर आतां आमी मागोवंक वेता वैसर्गीच्या आबो मोगळा बापा ही सर भुरगीं आतां तुज्या पांयां तळा उबीं आसा तुका वळखातात तुका सत मानतात तुका ताणें स्विकार केला वय ती संपूर्ण तरान तुजें उतार आयकून तुजे सरशीं धांवन आयल्यांत तांकांच ते तुज्या हातांत घालूंक कशी व्हरतात देखून बापा आयच्या दिसा तूं तांकां हर एकल्याक आमकां हर एकल्याक तुज्या हजरपणांत हांगासर तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सांगाता मेळ्ळेले आमकां सर्वांक तूं स्विकार कर बापा केदिंगच तुजे तावन पयस सरूंक तूं दिनाका पयलो स्थान मान तुका महिमा तुका वय आमकां दिल्या देणे आमकां तुजी सेवा करूंक आमी कशी व्हरता देखून तूं आमचें तें आसलें उर्बा उमेद तूं वाडय आनी सडय आमचें समर्पण तूं आनी थीर कर बापा आमच्या समर्पणांत केदिंगच आमी फाटीं सराना अशें तेरासानेन तुजी सेवा करूंक तेरासानेन तुजें आराधन करूंक तेरासानेन तुजी स्तुती करूंक कित्याक आयचे दिसा तुवें आमकां कळीत केलां बैलांची या खंयच्याय काणिकेची जावं दी या खंयच्याय बलिदानाची जावन तुका गरज ना वय तुका गरज आसा आमच्या स्तुतीची आमच्या वाखाणणेची देखून स्तुती म्हणल्यार त्या सिंहासनाचेर तूं बसून आमचेर आशिर्वाद घालताय म्हण तुजें उतार सांगता जी परत हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती करूं म्हण तुजें उतार आमकां आज उलो दिता देखून ह्या फुडें आनी चड आनी चड व्हरत्या मोगान उर्बेन उमेदीन भावार्थान वर्षां फाटीं विश्वासपणान तुजी स्तुती करूंक जाय कृपा आनी आशिर्वाद आम्हा सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळे बसात देवाच्या उताराच आमी आयकले तुमच्या अपराधाक लागून तुम्ही पडल्यात म्हणून वय आतां आमकां कळटा आमच्या अपराधा लागून आमी पडुल्ले हांव पिडेंत आमी पडुल्ले हांव रिणांत आमी पडुल्ले हांव दंपर दुस्मानच्या हातांत आमी पडुल्ले हांव काळोखांत आमी पडुल्ले हांव वय सुफळ जायनासतना आमच्या हर एका कामांत पण आज तें तुका कळीत जालां वय तर केल्या सर अपराधांचे बोक्साने जोडूंक कोण कशी व्हरतात येदोळ केल्ल्या अपराधांचे बोक्साने जोडूंक कोण कशी व्हरतात त्या वरी ह्या फुडां तुमी फुटचे नात तुमी उबी आसतल्यात सुम्या सांगाता तुमी वय तुमच्या भावार्थान भरवश्यां पातळी विश्वासपणांत थीर रावंक शकतल्यात देखून येदोळ केल्ल्या अपराधा वरीन तुमी पडल्यात म्हूण तुमकां भोगतात तर पडुल्ल्यात म्हणून आतां पडल्यात न्ही येदोळ तुमी अपराध वय तुमच्या फातकावरीन तुमी तुमच्या जिणेंत सबार पोटी तुमच्या हर एका वावरांत जावं दी कामांत जावं दी हर एकांत सुफळ जायन अशें पडल्यात म्हणून कोणाक भोगता उबे रावात केल्ली सर पातकां आदारलेले सर अपराध ह्या घडये दोन वेच्या खातीर वय संपूर्ण तरान सर पातकांचे बोक्साने चिंतनांनी सोबदांनी करण्यांनी केल्ल्या सर पातकांच्या बोक्साने
वय आवयच्या कुसव्यांत आसतना आवयच्या त्या बोगनावरीं चिंतनावरीं तिच्या त्या अस्कतकावरीं वय तुजे ते म्हणजे ते आमच्या त्या इल्ल्या त्या पथकांच्या बॉक्सांनी आमच्या बाळपणार आमच्या भुरग्यापणार आमच्या तरणाटपणार मातने आमच्या संवसारी जिवितांत ह्या तुमच्या काजारी जिवितांत ह्या तुमच्या अंकुरपणाच्या जिवितांत ह्या तुमच्या वहिवाटांत खंयसर तुमी सुकल्यात त्या अपराधावरीं जायते आमी होगडायलां जावंक पुरो देखून आमी परत परत पडुल्ल्यान जावंक पुरो खंयच्यान ते सुफळ जावंक ना जावंक पुरो हे आमची खांबा फाटीं उरल्यांत फाटीं पडल्यान जावंक पुरो त्या सर अपराधांच्या बॉक्सांनी ह्या घडयात आमी मागोवंक वेता वय काकुलदारा बापा वय वेचीक पूत फाटीं आयलेल्या वेळार ताच्या बापायन ताका आरोवन धरलो पोटलोवन धरलो ताचें खंयचेच सूख ह्या पाताक ताणें लेखाक धरूंक ना बदलाक ताका नवे मोचे घाले मुदी घाली ताका दोगलो दिलो मात न्ही व्हडलो संभ्रम आचारान पुश्टी पाडको मारून वय धाबाजो ताणें केलो आनी वर्त्या मोगान ताका स्विकार केलो तर बापा आज आमकां समेत तुज्या हातान घालता हांव आमची पातकां आमी वळखता बापा आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार नितीवंत आनी विश्वास म्हणलो तूं देव आमची पातकां बगसून आमकां सर पातकांतल्यान तूं आमकां निवारतलो म्हूण तुजे उतार आमकां सांगता देखून ह्या घडये आमकां सर्वांक हांगासर उबी आसले हर एकल्याक आमच्या सर्वांच्या सर पातकांत हांव सर तरेच्या पातकांत हांव चिंतनांनी केल्लीं पातकां जावं पुरो ह्या दोळ्यांच्या दिश्टीन केल्लीं पातकां जावं पुरो ह्या बुरशां आयकून केल्लीं पातकां जावं पुरो ह्या तोंडाच्या जिबेन केल्लीं आदरलेलीं पातकां जावं पुरो हाताच्या करण्यांनी कामांनी केल्लीं पातकां जावं पुरो ह्या आमच्या काळजांच्या भोगणांनी केल्लीं आमच्या स्वंत कुशेन गर्वान हंकारान केल्लीं हर एक पाताक तुका कळीत आसा बापा त्या सर पातकांच्या बॉक्सांनी तूं आमकां दी आनी आमचे सर अपराध तूं आज बॉक्सून संपूर्ण तरान ह्या फुडां आमच्या हर एका कामांत हर एका वावरांत आमच्या हर एका गरजांत तुजो आदर आनी आशिर्वाद कृपा जोडून आमी सफळ जावच्या खातीर आमच्या सर्वांची सर पातकां तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ताच्या अमल रक्तांत धुवन काड आमचे सर अपराध तूं धुवन काड आनी ह्या फुडां आमी केदेंगच खंयच्याच वायटांत काळोखांत पातकांत ह्या दुस्माच्या हातांत ह्या खंयच्याच तुका मानवनांतल्या त्या वय जाग्यार आमी पडा नाशें संपूर्ण तरान तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक आनी तुज्या सेवेंत आमी थीर रावंक जाय अशी कृपा आदर आनी आशिर्वाद तूं आमकां दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू सगळे बसात जावं पर आमच्या अपराधा आमच्या पातका वरवीं आमच्या सुखी वरवीं ताजो परिणाम प्रभाव आमच्या भुरग्यांचेर पडला जावंक पुरो तो आज पडला तर वय तुमी कालतेपणी वळखून घेतात तर तुमच्या भुरग्यांचेर ह्या तुमच्या दुसऱ्या या तिसऱ्या पिळगेचेर पडुल्लो आसा तर या पडसो आसा तर तो आज संपूर्ण तरान आयच्या दिसात देवान तो संपूर्ण तरान खाण उडे झोमटून काडी जे पडला तर संपूर्ण तरान त्या भुरग्यांक तुमच्या भुरग्यांक तांच्या भुरग्यांक वय कोणाचेर तुमच्या वापरादा वरवीं पातका वरवीं वय आज ती आज कश्टांत आसात म्हूण तुमकां बगता जाल्यार वय आज तांचेर पडुल्लो तो शिराप घे माल दिसावंक घे वय तुमच्या पातका वरवीं अपराधा वरवीं तो आज देवान खाडी जय तर तुमच्याच कुशेन तुमी उबे रावयेत वय बापा आमी आदरलेल्या पातकां वरवीं आमच्या भुरग्यांचेर शिक्षा घाली नाका आमच्या नातरांचेर तूं शिक्षा घाली नाका दुसऱ्या या तिसऱ्या पिळगेचेर कोणाचेरय आमच्या पातकांचो परिणाम तांचेर पडा नशें पडला तर खाड म्हणून मागूंक खुशी व्हरता तर ह्या घडये उबे रावात कित्याक जायतीं कुटुंबां तशीं नासावन वेतात वय पुर्वजांच्या पातकां वरवीं पुर्वजान केल्ल्या त्या वय व्यर्थ जिवानाचे ते वय साली वरवीं आमी आयकलां साबार पोटी आज आमची भुरगीं जावं दी या आमी जावं दी या आमची मुखली पिळगी जावं दी आज कश्टाचो जावंक पुरो या आनी मुखार कश्टोंक की पुरो देखून हांगा आसलेल्या तुमच्या कुटुंबांत आसल्या हर एकल्या तुमच्या भुरग्यांचेर नातनाचेर कोणाचेर तो शिराप या मालदेसांव पडला तर आज ह्याच घडये जेजूच्या नांवान तो आमी काडूंक खुशी व्हरता मात न्ही ह्या फुडां वय तुमच्या बऱ्यापणा वरवीं तांचेर आशिर्वाद पडोवंक आज आमी मागोवंक वेता वय बापा तुवें केला आमच्या बऱ्यापणा खातीर हजारांच्या हजार पिळगे पर्यंत वय तुजो आशिर्वाद देंवन येतलो वळोवन येतलो म्हूण तुजे उतार सांगता देखून आमी आदरलेल्या पातकां वरवीं आमच्या अपराधा वरवीं जर तर आमच्या कुटुंबाच्या खंयच्याय सान्यांचेर वय आमच्या पातकाचो परिणाम प्रभाव पडला तर बापा आमकां बक्षी तांकांय बक्षी आनी तो प्रभाव वय ते कितें शिराप घे माल दिसावंक घे ताजो परिणाम आसा तर तो खाड बापा ह्या घडये तुज्या पद्दत जेजू क्रिस्ताच्या अमोले रक्तान ह्या भुरग्यांक सुटका दी त्या सर बंद पासांतले त्या सर बंद धड्यांतल्यान तांकां सुटका दी बापा आनी तांकां तूं मुक्त कर बेगीन तुवें मुक्त केला म्हणलो तो
संदेश तूं आमकां वैकळीत कर. त्या भुरग्यांनी बेगीनच येवन ह्या कुटुंबा सांगता व एकवटीत जावच्या खातीर, तांच्या भुरग्यांनी ह्या कुटुंबा सांगता एकवटीत जावच्या खातीर, तांणी काळोखांत असलेले उसवाडाक येवच्या खातीर, वय संवसाराक चिटकाल्ले संवसार सांडून परत तुज्या एकवटान येवच्या खातीर, काळोखांत असलेल्यांनी तुज्या उजवाडा सशी येवच्या खातीर, ह्या संवसाराची इश्टागात कोण करनासा ती इश्टागात सांडून तुजी इश्टागात जोडच्या खातीर ह्या सगळे ही सर आवय बापाय कुटुंबा दारां उबी आसात. वय तांच्या अपराधा वरवीं तांच्या भुरग्यांचेर या तांच्या कुटुंबाच्या खंयच्या संदेशाचेर खंयचोय वय तो शिरा पडला तर बाप्पा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान तो धुवन काड, तांकां तूं मुक्त कर, संपूर्ण तरान शुद्ध कर आनी तांकां पवित्र कर. परत ह्या कुटुंबा सांगता कुटुंबाच्या सर सांग्या सांगता एकवटीत जावन तुजे सशी येवंक आनी संपूर्ण तरान वय तुका वळखून तुजी स्तुती करूंक, तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडूंक आनी तांच्या जिवितांत तांणी सुफळ जावंक तांकां तूं वाट उक्ती कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळीं बसात. आमी आयकल्यान देवाचें उतार. बैलां बदलाक आमच्या आवंटाची स्तुती ताका जाय म्हणून, बलिदानां ताका नाकात म्हणून, कानीक ताका नाकात. देखून ह्या फुडां ह्या आपणा वय संत कुशेन कितलो वेळ जाता तितलो वेळ ताची स्तुती करूंक कोण कुशी व्हरतात. जावं पुरो हांगा आयिल्ल्या वेळार या घरा आसल्या वेळार काम करच्या जाग्यार या तूं एकलो आसतना एकली आसतना कोण ताची स्तुती करूंक कुशी व्हरतात. सडीत मापान आनी सडीत मापान स्तुती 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 कर. मरयन स्तुती केल्या कोण स्तुती करूंक कुशी व्हरतात. त्या वरवीं आमी देव सादारणी आशिर्वाद करपा जोडटा. देखून खरेंच आज तुमी कुशी व्हरता जाल्यार ती पाळूंक आसा. तुमी पयन करतना ताची स्तुती करूंक आसा, काम करतना ताची स्तुती करूंक आसा, एक सुणी आसतना ताची स्तुती करूंक आसा, सगळ्या सांगाता मेळून काय स्तुती करतना ती स्तुती करूंक आसा. तेदा स्तुतीच्या सिंहासनाचेर तो देवान येता देवाचे उतार सांगता. मात न्ही जी परजा आमी रचल्या ती म्हजी स्तुती करून ताणें आमकां आदेश दिला. तो आदेश पाळूंक खुशी व्हरता तर उबे रावा ह्या घडये. वय मात न्ही आमी स्तुती करिना तर ल्हानाच्या वय दुधाच्या बाळांच्या त्या तोंडांतल्या स्तुती जावचे बरी तो करतलो म्हणून आमकां लजे घालतलो म्हणून सांगला ताणें. देखून ह्या फुडां आमी देवाचे बरी आमकां आमी खालती करया. वय आमकां दिल्या ताळ्या मुखांत गे, आमकां दिल्ल्या तोंडाच्या उतरां मुखांत गे, कांयच ना तरी हेरां सांगाता मेळोन ती गायताना तांच्या सांगाता मेळोन गे, हेरां स्तुती करतना तांकां पळोवन गे. वय आमी तशी स्तुती करूंक खुशी व्हरता तर आनी त्या वरी खंडीत जावन कितली आमी स्तुती करता तितलो आदार आनी आशिर्वाद करपा आमी जोडटा. स्तुतीचें सिंहासन देवान येता आनी त्या सिंहासनाचेर तो बसून आमचेर तो आशिर्वाद घालता. ताणेंच आमकां बसयला. देखून बापा ह्या घडी सर भुरगीं आनी चड आनी चड थंयसर सरकार आसले आंजा सांगाता मेळोन देवदूता सांगाता मेळोन तुजो आंजाचो कोर थंय 9 आंजाचे कोर थंय निरंतर तुजी स्तुती करना आसात. पवित्र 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 म्हणून तुका तुज्या पवित्रपणान ते भागीदार जावन आसात. त्याच प्रमाणे स्तुती करूंक या सर तुज्या भुरग्यांक तुजी कृपा दी बापा, आदार दी बापा, धैर्य दी बापा, बोळ दी बापा, गिन्यान दी, समजून दी, जाणवाय दे. मातनी तांच्या तोंडात उतरांक घाल, तांचो ताळो मदर कर आनी की चड आनी चड मापान वय आनी की चड आनी चड तुका मानवाच्या रितीन तुजी स्तुती करूंक हांसोन नाचोन हात उबारून हात दलोन वय मारनी उडकी मारून वय कोणाकच भियेन आसतना लजे नासतना खावजे नासतना तुजी स्तुती करूंक ह्या स तुज्या भुरग्यांक आनी नव्या नव्या गितांनी नव्या नव्या वय गायनांनी आनी किर्तनांनी तुजी स्तुती करूंक कितें गज आसा ह्या स तुज्या भुरग्यांक आनी की तुजी जाणवाय दी, उर्बा दी, उमेद दी आनी तांकां वाट उक्ती कर बापा. तूंच तांकां शिकय कशें तांणी स्तुती करचें म्हणून. तसो पवित्र आत्मा तांचे थंय येवन बिडार केल्ल्या वेळार कशें मरयेन तुजी स्तुती केली. म्हजो जीव सरस्पाची व्हडवीक जाता, म्हजो आत्मा सरस्पा म्हज्या देवा थंय उल्हासता म्हणून. तशेंच ह्या सर भुरग्यांनी तुज्या पवित्र आत्म्याचे देणे आपणावन निरंतरी तुजी स्तुती करूंक कितें गज आसा ती कृपा तूं तांकां दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळीं बसात. आमी आयकलें उतार. ह्या फुडां गोड्यांचेर आमी सवार करची ना, आसिरियाच्यान आमची सोडवण करूंक जावची ना, आमच्या हातांनी केल्ल्या वस्तूक आमी देव म्हणून मानून घेवची ना म्हणून आमी आयकलें. देखून ह्या फुडां कोण तुमकांच तुमी आनी चड आनी चड कालती करूंक कशी व्हरतात वय संपूर्ण तरान ल्हान भुरग्यां बरी कालती करूंक कशी व्हरतात. देवा मुखार उबे रावात.
खंयचो सांगकार नाका, हांव म्हणलें म्हजें म्हणलें गर्व नाका. ह्या खंयच्योच आमच्या हातांनी आमी जोडुल्ले खंयचेंय तें जावन दी आमच्या दोळ्या मुखार दवर न्हू, ताका पयलो स्थान मान आमी दिवचो नाका. जागो जावं दी, घर जावं दी, वाहन जावं दी, हे आमचे बिझनेस जावं दी, हे आमचे कोणी इश्ट जावं दी, या कोणी पदवेदार जावं दी, या खंयचो संस्थो जावं दी, ह्या संवसारा संबंदले खंयचेंच जावं दी, तें नाका. वय आमी दावीद राया बरी सदांच सरस्वराक आमच्या दोळ्या मुखार दवरतले. आमच्या हातांनी केल्ल्यो खंयच्योच वस्तूक आमी स्थान मान दिवचें ना. त्या खातीर आमी वेळ करचेची ना. पयलो स्थान मान सरस्वरा देवाक, जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक त्रिएका देवाक ताज्या हजारपणांत आसूंक रावूंक, कालतेपणी वय ताजे सशीन धांवन येवंक, कालतेपणी ताका आयकूंक, कालतेपणी ताजी सेवा करूंक, कालतेपणी ताजी स्तुती करूंक, कालतेपणी वय आमकां दिल्या ध्यान आमकां संपूर्ण तरां समर्पीत जावंक आमी कशी व्हरता. तर या घडये वय ताची कृपा आमी मागया. वय बापा पळया न्ही वय ही सर भुरगीं बापा खुशी व्हरतात आनी की तांकां चड आनी चड खालती करूंक त्या वरी तूं तांकां वर्तो करतलो म्हूण तुजें उतार सांगता. आमकां सर्वांक तूं वर्तो करतलो बापा. येदोळस केलाय तुवें, जायत्या मापान केलाय. खंयसर आमी आसले आमच्या अहंकारा वरी पडुल्ले पूण आमकां आमी खालतें कर तुजें सशें आयिल्ल्या वरी जायतें तुवें आमकां वंस उबारलाय आनी की तूं आमकां वंस उबारूंक शकताय. वय तुवें आज आमकां प्रसिद्धी जावची वाट उक्ती केल्याय. वय तुज्या आज्ञा आमी पाळटा तर, तुजी खुशी आमी पाळटा तर, संपूर्ण आमची पातकां तुजे मुखार येवन वळखून त्या पातकांक आमी फाट करता तर, आनी तुजे एकवटान आमी रावता तर, वय लेबनॉनच्या त्या दाका रोसा बरी ताका सोऱ्या बरी तूं आमकां प्रसिद्ध करतलो म्हूण तुजें उतार सांगता देखून बाप्पा. वय आमकां संवसारान नांव नाका पूण तुजी वर्जा म्हणून आमकां वय मानून घेवंक जाय. विंसून काडलेली पर्जा म्हणून, एकरायाळ येजाक वर्ग म्हणून, वय तुजें दायज म्हणून, तुजें आस्त म्हणून, तुवें आमकां विंसून विंगड केलाय म्हणून हें सदांच आमच्या मतीन खसोवन आमी तुजी म्हणून सांगूंक आमी वय संतोश पावूंक तूं आमकां वाटूक ते करताय. देखून ह्या वेळार बापा ह्या सर तुज्या भुरग्यांक आनी चड आनी चड कालतेपणी तें जीन जिवंक, कालतेपणान तुजे सशें धांवन येवंक, कालतेपणान तुजी सेवा करूंक, कालतेपणी वय तुजे ते मात कालतेनी एकामेका सवय ते कालतेपणानच एकामेकाक मान गौरव दिवन वय बऱ्या तरान तुका मानवची ती जिनी जिवंक कितें गरज आसा तुका कळीत आसा बापा. आमकां सर्वांक तूं कालती कर. वय तुका मानवच्या रितीन ती आमकां कालती कर. संपूर्ण तरान आमकांच आमी संपूर्ण तरान समर्पीत जावन वय कालतेपणा वरवीं तुजी सेवा करचें तसली पर्जा तूं आमकां कर म्हणून मागता बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सरशी, पावला तुझे सरशी, रान म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू. आयला तुझे सरशी, पावला तुझे सरशी, रान म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू. सगळीं बसात. आमच्या दैवी कुटुंबाचे थोडे सांदे भाव भयणी पिडेन पडल्यात. कशें जेजूक सांगलें लाजार पिडेन पडला म्हणून. देखून थोड्यांची नांवां हांव उडास काडूंक कुशी व्हरता. गेल्या त्या 15-16 म्हयन्यांत भाव प्रेम पिडेन पडून आसा. तशेंच दिप्तीचो बापूय एडवर्ड आयले वार ताची हर्निया सर्जरी जाली आनी लिव्हराची ताका पिडा आसा, उदक भरलां. मारने काल एका भयणीन शांती म्हणल्या भयणी खातीर मागोंक उलो दिला. तशेंच आनी एकलो भाव हांगा मागण्याक येतलो भाव जॉन, तोय 3 ताका ब्लॉक आसून हार्टांत आस्पत्रेंत एडमीट आसा. एक ब्लॉक काडून स्टेंट घाला. आमचो भाव रोशन 7th आसलो. तो हांगा सेवेक म्हूण येता आसतना पेटो आड येवन वय एक्सिडेंट जावन पाय फ्रॅक्चर जावन आनी अंतुळणार आसा. मातणी आनी जायतीं जाणां दैवी कुटुंबाचे सांदे कोण पिडेस्त आसात तांचे खातीर प्रत्येक तरान आमी मागया. तीं पिडेन पडल्यांत पूण आज तांचे खातीर आमी हांगासर आसा एका मौनाचें जावन भावार्थान मागोंक. देवसांची सर पातकां बोगसून कितें तांचे सुखी आसा तर संपूर्ण तरान ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान ती पातकां धुवन काड. बेगीनच तांकां सगळ्यांक उठोन हांगा येवंक वाट उक्ती करून दी म्हणून आनी त्या वरवीं हांगासर साक्ष दिवंक आनी हर एकल्या असो नवे आयिल्ल्यांक तांचो भावार्थ घटकन निजा कार्या देवाक वळखूंक तांकां वाट उक्ती जावन दी म्हणून ह्या भावा भयण्यां खातीर. तशेंच दैवी कुटुंबाच्या हेर पिडेस्तां खातीर कोण मागोंक कुशी व्हरतात उबे रावात. कोण परगांवांत आसून पिडेंत आसात तर ह्या तुमच्या कुटुंबांत हांगा येवची मागण्याक येवची कोणी पिडेंत आसात तर ह्या कोणी सबार काळतान थंय आस्पत्रेंत भरती जावन आसात तर
तांचे खातीर प्रत्येक तरान ह्या घडी आमी मागया. वय बापा तुजो पोत जेजू क्रिस्त पिड्यान पडलेल्या लाजाराक मेळोंक गेल्लो. मात न्ही पेद्रूच्या सासूमांयक तापान ती न्हिदल्ली. तिचो हात धर तिका उठयलें, तिचो ताप सुटलो. जायत्या पिड्यास्तांक ताजे सशी हाडलें आनी हर एकल्याक ताणें एकाच उतरान गूण केलें म्हणून तुजें उतार सांगता बापा. आनी त्याच तुज्या उतरां मारिपा तुवें आमकां कळीत केलें आनी तुवें उतार धाडून तांकां बरी केली म्हणून. खंयचो आलो पालो तांकां बरें करूं सकोंक ना, तुजें उतारच तांकां बरें करता म्हणून. वय बापा देखून ह्या सर आमच्या भावांक तूं ह्या घडये भयणीक कोणाचो आतां आमी उडास काडनासा. ही सर भुरगीं तांच्या कुटुंबांत कोण पिडेस्त आसात, आमच्या दैवी कुटुंबांत कोण पिडेस्त आसात, ह्या आनी कोणी आमकां कळीत जाल्लीं भाव भयणी सैरी दैरी आस्पत्रेन वळवळून आसात, तांच्या सर्वां खातीर बापा आमी तुका उलो मारता. वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्त गाया वरवीं आमचे घाई तुवें गूण केले आमी तुजें उतार सांगता बापा. देखून ह्या सर आमच्या भाव भयणीचे घाई तांच्या भायल्या विश्वांची पिडा जावन दी, ह्या कुडीन भितरल्या विशयांची पिडा जावन दी, कितें आसा ती तुका कळीत आसा. वयस जसो वयस तूं ह्या सगळें तांकां आपड आनी गूण कर बापा. आनी बेगीनच तांकां हांगासर येवंक वाट उक्ती कर. सर तांची पिडा नपयस जावं दी आनी हांगा येवन धैर्यान तुका साक्ष दिवंक. वय तुवें तांकां आपडलें म्हणून, तूं थंयसर येवन तांकां प्रत्यक्ष जालोय म्हणून, तुका ताणें रूप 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 तांच्या आत्मीक दोळ्यांनी पळयलो म्हणून, तुजें उतार सत मानलेल्या वेळार तांकां तक्षणां गूण जालें म्हणून. मात न्हय तें आमचो भाव सबार काळ हांगा 8-9 म्हयने हांगा मागण्यांत आसलो भाव वय क्लिटस, तोय तें कुवेटांत वटिगो पिडा येवन सुमार 1 हप्तो ताका चलोवंक जावना, उठोवंक जावना. पूण आमच्या मागण्या वरवीं तो उठला आनी परत त्यान कामाक लागला म्हण तुजें उतार ताका गूण केला म्हण ताणें साक्ष दिली आमकां. त्याच रितीन बापा ह्या सर आमच्या भाव भयणीक ह्या घडये खंयसर तीं आसात, अंतुळणार आसात, न्हिदोन आसात, वळवळोन आसात, कश्टोन आसात, तांची भिरमत पाव बापा आनी तुजी काकलू तांकां दाखय आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तूं तांकां आपड आनी ताका गूण कर. बेगीच हांगासर तुज्या पांयां हाड म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळे बसात, कोणी हांगासर आसात, ह्या तुमकां कळीत आसात सबार काळ जावन तुमी धरलें कामां फाटीं पडल्यानंतर पोंताक पावोंक नंतर खंयचें तें काम जावं दी, तुमी हातीन धरलें खंयचें काम सुफळ जावन आमी तुमकां बघता तर जावं बरो घराचें काम, तोठाचें काम, हें आनी खंयचें काम तुमी धरलें तें सुफळ जावंक ना सबार काळ जावन. वय आनी कितें तुमी दिल्ली अर्जी जावं दी, ह्या डॉक्युमेंट्स रेडी जावनात गी, ह्या आनी कितें तें तुमकां कळीत आसा. तशें कितें आसा जाल्यार त्या त्या खातीर तें मागूंक आतां आमी कशी व्हरता उबे रावेत. तुमच्याय ह्या आनी कोणाची तुमकां कळीत जाल्ल्यांची फाटीं पडटात कामां. वय लायसन्स मेळोंक गी, ह्या नंबर गेल्ली अर्जी ती आनी स्विकारत जावना म्हूण बघता गी, ह्या विजा खातीर राखून आसात गी, कितें ती कामां फाटीं पडल्यांत ताका कारण आसा जावंक पुरो. कितेंय आसा तर ब्लॉक आडताडे म्हणटा आमी, अडचण्यो अडकळ्यो आसत जाल्यार ह्या घडी त्यो आमी काडूंक कुशी व्हरता जेजूच्या नांवान. वय खंडीत जावन बाप त्यो अडकळ्यो काडटलो आनी बेगीच तें तुमचें काम पोंताक पावयतलो. त्या खातीर आतां आमी मागोंक वता. वय बापा ही सगळीं भुरगीं कश्ट जातात, वय तांणी हातीन धरलीं तीं कामां पोंताक पावनात. कित्याक म्हणल्यार तुका कळीत आसा बापा, आसल्यो त्यो अडकळ्यो अडचण्यो वय आडताडे सकड ह्या सगळे खाड बापा आनी तांचे डॉक्युमेंट्स तूं तयार कर. ह्या अर्जी घाल्ली ती स्विकारीत जावंक, ह्या लायसन्स मेळ्ळा जाल्यार बेगीच मेळोंक, ह्या विजा येवची आसा जाल्यार बेगीच ती येवंक, आनी खंयचें तें धरलें काम आसा तें पोंताक पावत जाल्यार बेगीच पोंताक पाव अशें करूंक बापा. ह्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक तूं वाट दाखय आनी बेगीच वय त्या वरवीं हांगा मागलें तांकां तुवें दिलाय म्हणून धैर्यान सगळ्यां आमकां साक्ष दिवंक बेगीच तांकां तें भाग फाव कर म्हणून बापा. ह्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांचेर, तांच्या गरजांचेर, तांच्या सर कामाचेर, वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून आमी मागता तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी
राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळे बसत आता तुमच्या खासगी इराद्यां खातीर मागोंक तुमी उबे रावेत. या दुसऱ्यांच्या इराद्यां खातीर तुमी मागोंक कुशीवर येत. प्रत्येक तावन आयतारा तावन हांगासर सुरजावची ते सुटकेचे रेते त्या रेतीन जायत्यांक येवंक वाटूक ते जावन म्हणून मागोंक कुशी व्हरतात तर उबे रावात. आनी येदोळ पर्यंत कोणे वस्ते रेतर करूंक ना. बेगीच ती वस्ते रेतर करूंक. आनी कोण हांगासर शुक्रार सोनार येवंक कुशी व्हरता तांकां खंयचे अडकळ्यो आसत जाल्यार त्यो सगळ्यो अडकळ्यो देवान खाण उडोवन तांकां हांगा येवची वाट उक्ती जावचे खातीर मागोंक कुशी व्हरतात तर उबे रावात. मात तुमच्या भुरग्यां पासत परगांवांत आसलेल्या पासत या आनी कोणी खंयच्या कश्टांत आसात रिणांत आसात या भुरग्यांच्या देण्या नासतना त्या खातीर मागोवन आसात. या जिने संगाती खातीर संगातीने खातीर राखोन आसात. या हांगासर सबारपटी येवनी मागणे करनी विनंती करनी त्या सवा घालनी वय आनी किती वय मागण्यानंतर तुमी घाल्ल्या उपरांत ती तुमकां फावो जावना म्हूण कोणा बघता. ह्या घडये उबे रावात कितें अडकळ आसा वय देवसाना वय ह्या खातीर तुमी आतां भावार्थांत उबे रावात. कित्याक देवाचें उतर तुमी आयकलां आज. त्या वरवीं तुमी देवा सरची फाटीं आयल्यार ताका मानवाची जिणी जियेल्यार वेगळी सर कामां सफळ जातात. मात्र न्ही आज तुमी आयकली ती साक्ष बहिणीची लवेनाची वय 1% ही होप ना जाल्यार 1% आसल्यार पुरो म्हणून वय 3 फावटी ते बहीण गेली आनी डिसी सरशी वचून एनओसी घेवन वय तांकां जाय तें वय गरजेचें उदक तरी तांकां देवान फावो केलें. पळय न्ही कितली बरी साक्ष आमी आयकली. देखून आज देवाक आसात म्हळ्यार कितेंच ना. देखून तुमच्या भावार्थान तुमी ते रसान तुमच्या समर्पणान तुमी ते रसान हांगा येवन जेजूक उलो मारूंक तुमी ते रसान सांबाळूंक आसा. खंडीत जावन वय आब्रामाक बसयल्लें पूण ताका मेळ्ळें 25 वर्सां उपरांत. वय तांकां बसयल्लो घाव मेळ्ळो तांकां 40 वर्सां उपरांत. देखून आज मागेलें आजच मेळटा म्हणून आमी तशें चिंतून आमचो भावार्थ वगडायल्यार आमच्या भावार्थाची परीक्षा जाता. देखून आमच्या भावार्थांत आमी ते रसाने जिवंक आसा. तसो भावार्थ दोन ह्या घड्यात आमी मागोवंक वता. आबा बापा ही सर भुरगीं कित्याक उबे रावल्यांत कितें तांची गरज म्हळ्यार तुका कळीत आसा. तांच्यो गरजो हेरांच्यो गरजो वय कितें घेवन ती आसात म्हळ्यार तुका कळीत आसा बापा. देखून ह्या घडये आमचे हर एकल्याच्या मागण्या तूं स्वीकार कर. ते मागणे स्वीकार करून कितें आमची पातकां आड रावल्यांत ती संपूर्ण तरान तुज्या पती जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान धुवन नितळ कर. पातकां थावन आमकां संपूर्ण तरान सुटकातून दी बापा. मात न्ही ह्या फळां तुजे मदें आमचे मदें कसलीच सटकळ नासतना कसलोच वेगळो आसार नासतना संपूर्ण तरान तुका मानवून जिवचे ते भाग तूं आमकां जोड दे बापा. तुज्या उतरा वरवीं आमकां तूं नितळ कर पवित्र कर भाग्यवंत कर. मात्र न्ही त्या वरवीं आमच्या संबंदांत आमी थीर आसून कितें आमी मागता कोणा खातीर आमी मागता वय एका मनाची जावन आमी मागता तें आमकां आनी कोणा खातीर आमी मागलां तांकां सगळ्यांक तूं फावो कर बापा. कोणाची भलायकी बरी ना तर ह्याच घडये सकलेच्या माथ्यान पांयाच्या तळापर्यंत तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान तांकां धुवन काडटाचे घाया वरवीं सर आमचे घाय भायली भितरली सर ताची वय कितें लिपोन आसली हर एका ताची पिडा तूं घुण कर बापा. खंत बेजार आसा जाल्यार ती पयस कर बापा. बेंबिरांत खावजें आसा जाल्यार खाण उडय बापा. दुस्मान आसा तर तांकां धांवडय बापा. आनी खंयचेय कश्ट आमचेर येवचे आसा जाल्यार संपूर्ण तरान हें नाशें वय आमच्या भोंवारी देवदूतांक तूं उबें कर न. तुजो दैवीक उजवाड परजळ असो कर. कसलोच खाळोक आमकां लागीं हें नाशें तूं आमकां राखून सांबाळ व्हर म्हणून आमचेर आनी आमच्या गरजांचेर आनी कोणा खातीर आमी मागता तांच्या सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून मागता बापा. तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळी आमी आमकां जेच्या हातान घाल्या तुजें बाळ हांव तुजें बाळ म्हणून कालतेपणी ह्या फुडां ल्हान भुरग्यां बरी जिवंक भुरग्यांत असलें मन आमचें करूंक आनी त्या वरवीं संपूर्ण तरान जेजून कितें बसयलां ल्हान भुरग्यां म्हजे सोशीन येवंक सोडा. तांचे जावं सर्गीचें राज म्हळ्यार तें राज जोडूंक आमकां आमी जेजूच्या हातान घालया आनी गावया. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवय आसो. सर्पात वेदा दे बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर कोणा पासत आज आमी मागलें तांचेर हांगा सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर
हांगा येवचे वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशीर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची गोडता सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची